नमस्कार, हांव जितेश कामत, शेखर नायक यूट्यूब चॅनलाच्या मार्फत आज आमी दाखोवंक सोदता की हांव जे म्हापसा बस स्टँड आसा ताज्या थंय ती लक्ष्मी स्वीट मार्ट आनी म्हज्या लेफ्ट सायडीन मनसूर एंटरप्रायज शॉप आसा ताज्या मदीं जो डिवायडर आसा थंय हांव उबो आसा आनी हांगच्यान जे मार्केटांतल्यान लोक येता ते हांगा हे जे झेब्रा क्रॉसींग आसा ताजे वयल्यान क्रॉस करून ते दुसऱ्या सायडीन वता। हांगा कांय ते पयलीं सिग्नलां लायिल्ली जी बस वतना बसीक शिरकले आनी ते सिग्नलाचो खांबो ओडून सकयल आयलो आनी पडलो म्हणून मागीर तांणी सगळे ते खांबे काडिल्ले आनी आतां आमकां दिसता हांगा पळोवन तरी परिस्थिती दिसता की परत एकदां सिग्नलां ते हांगा उबे करता। पूण हांगा जर परिस्थिती पळयत जाल्यार हांगा खणून दवरला, खूब दीस जाले ते सिग्नलाचे खांबे घालपाक तांणी खणून दवरला आनी हांगा मदीं पळयत जाल्यार अंडरग्रावंड आतां तांणी केबलींग केला। म्हणजे ती बरी गजाल की जेणे करून सिग्नलाची जी केबल आसा ती परत बसीक न शिरकून पडच्या ऐवजी तांणी ते आतां अंडरग्रावंड केल्लें आसा, ही एक बरी गजाल तांणी केल्ली आसा। पूण हांगा प्रॉब्लम असो आला की हे जे होणके मारून दवरल्या हे एक हांगा पळय आसा मद्दी सारको डिवायडरा कडेन पळय हो आनी हो एक आसा तो आमी मागीर दाखयता। हो होणको अशा जाग्यार आसा डिवायडराच्या की लोक क्रॉस हांगा करता, सद्या सिग्नलां हांगा ना, सो लोक जेन्ना क्रॉस करता तेन्ना ते गाडयो पळयतले कारण हांगा गाडयो खूब आतां प्रमाण गाडयांचें वाडिल्लें आसा। अक्षरशः हांगा गाडी स्टॉपूच जायना, लोकांक हात दाखोवन क्रॉस करचें पडटा। ते गाडयो पळोवन आपले जीव सांबाळटले काय रस्त्यार तुमचो होणको पळयतले। हांगा खूब जाणां होणक्यान पडिल्ले आसा। बाप शेखराक खूब जाणांनी फोन करून सांगला की खूब जाण काय हांगा पडल्या, आपटल्या, त्याय होणक्यान स्कुटरी पडल्या कारण थंय पार्किंग जागांनी तो होणको जो मारला तो लक्षान येना, होय होणको लक्षान येना। हो आतां मुद्दम पळय, हो आतां कांयच करना। तूं जर क्रॉस करता तुजें लक्ष गाडयांचेर आसता दोनी सायडीन आनी तूं जीव मुठीन धरून हांगा क्रॉस करता आनी तातूंत हो होणको तूं येता तो नकळत त्या होणक्यान पडटा, अशी परिस्थिती हांगा आसा। म्हाका एक सरकाराक आनी हे जे कोण काम करता ताजे जे डिपार्टमेंटाचे अधिकारी आसा किंवा तो कॉन्ट्रॅक्टर आसा ताका म्हाका एक प्रश्न विचारचो दिसता की जेन्ना तुमी काम सुरू करता तुमकां खबर नासता की बाबा कितें तरी प्रॉब्लम येवंक शकता हे ते म्हणून तुमी काम जे सुरू करता तेन्ना बाबा 4 दिसांनी करा मरे मोकळें काम। ते अशें होणके मारून तशें दवरप ते कित्या खातीर अशें दवरता? नाल्यार काम सुरूच करूनाका। तुमकां जर कितें आडखळ आसा, तुमकां पयशे पडना, कितें पडना, तुमी असलीं कामां सुरू करूनाका। तुमी ही दवरा पेंडींग आनी ते तुमचे बाकीचे कितें जालें, पयशे पडले की घाला मरे। हे तुमी हे लोकांचे जिवार बेतता मरे, जिवार येता मरे लोकांचे। हो होणको आसा नाल्यार कितें करा, अशें होणके मारता तेन्ना सायडीक बॅरिकेड करा की लोकांक दिसता हे अशें ओपन सांडटा। आमी ही पयली फावट न्ही की बाप शेखरान असो व्हिडियो केला, हांवूय ताजे बरोबर म्हाका दिसता खुबदां आयला, प्लस ताणें सिंगलूय अशे व्हिडियो खूब केल्या की अशें होणके आसा खंयच्यान तश्शें सोडटा। फाटीं आमी तें उदक थंय भरिल्लें तो होणको केल्लो आनी खुबशे होणके आहा ते शेखर बाब आमचो आहा तो दाखयत आसा। आनी हांव म्हणटा कितें तरी दवरा मरे, कितें तरी बाबा सेन्सिटिविटी, मातशें तरी संवेदनशील जाया की कोणाचो पांय मोडूंक शकता, परमनंटली अपंगत्व येवंक शकता, कोण बाबडो हांगा हात तकली आपटून मरूंक शकता आनी तुमकां कांयच पडिल्लें ना। आनी ही सिग्नलां आसा ती बेगीच्या बेगीन बसया। आतां कितलो तेंप जालो अशें खांबे लावन दवरल्या, ते कितें शोभेक लायले, ते कितें खांबे? हां, दुसरें म्हणजे तुमी सिग्नलां लायना, लोकांक हांगा क्रॉस करपाक त्रास जाता, अक्षरशः जीव मुठीन धरून क्रॉस करचें पडटा। दोनी सायडीन फास्ट गाडी येता, सो अशें हेवटेन तेवटेन जीव सांबाळत क्रॉस करचें पडटा। म्हणून ती सिग्नलां हांगा सामकी इम्पॉर्टंट। हांगा फक्त अशें न्ही की लोक व्हडलेच लोक वता किंवा जाणटे जाता अशें न्ही, हांगा स्कुलाची भुरगीं वता, हांगा सेंट झेवियर कॉलेज आसा, DMC कॉलेज, सारस्वत कॉलेज आसा, ही जी कॉलेजी आसा थंय भुरगीं पयस पयसल्यान येता। म्हापशेचें सांगना हांगा, म्हापशेच्या सरावंडींग जितले हे आसा गांव आसा, म्हापशेच्या सरावंडींग खंयचे अल्दोना म्हण कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा, कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा, हे सगळे भुरगे जे आसा, शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा, हे सगळे भुरगे जे आसा ते म्हापशे शिकपाक येता आनी ते बसींतल्यान येता आनी हांगच्यान क्रॉस करून कॉलेजीक वता। पूण तांची कितें परिस्थिती, हांगा भुरगो पडूंक शकता, ताजें पूर्ण आयुश्य उद्ध्वस्त तुमी करतले, ही मात्तूय तुमकां चिंतणें म्हणटा तेन्ना
व्हडको कसो पळय सामको धार आसा हाका आनी कोण येत न्हू पळय हे कितें पळय हय सामको डेंजरस व्हडको आहा रस्त्याचे पळय हे पळय हे कशें जालां इवन हांगच्यान जर स्कुटर येता सायडीच्यान ती हांगा भितर वचून पडूंक लवडूंक शकता ती अशी परिस्थिती आहा हांगा 4 व्हिलर सुद्दां टायर वचूंक शकता कित्याक हो हय भितर पावला हे भितर सारकें रोडार मागीर हे कितें रस्तो क्रॉस हां मेळना ओके करलो सांग आतां आमी म्हापसा बस स्टँडाच्या कॉर्नराक लक्ष्मी स्वीट मार्ट जे आसा आनी हांगा त्यो पोन्न्यो पयलीं ज्यो इंटरस्टेट बसी आहा त्यो हांगा रावताल्यो आमी त्या कॉर्नराक उबे आहा हांगाय ताणें एक होणको केल्लो आसा आनी होय होणको आतां कितले दीस जाले असो दवरला ते स्कुटरी बाबडे पार्क करून तांकां दिसत सुद्दां ना आनी हांगा 2-3 जाणांच्यो स्कुटरी भितर गेल्ल्यो आहा त्या भायर जे क्रॉस करून हांगा येता तांचें सुद्दां लक्ष गाडयेंचेर आसता कित्याक हांगा पळय कितल्या फास्ट गाडयो वता आनी कंटिन्यू पळय आतां तो पळय कसो गोंदळ्ळो तो भुरगो सो ताका गाडयेर लक्ष दवरचें पडटा आनी समोर लक्ष नासता सो हांगा येवन जप करून होणक्यान थोडे पडटा हांगा पडिल्ले आसा खूब जाणांनी बाब शेखरा कडेन कंप्लेंट केल्ली आसा ओदो सकाळी एकलो स्कुटरवालो सुद्दां फूल स्कुटर गेले आनी पडलो हातून अशी परिस्थिती आहा हांव म्हणटा हे जे प्रशासन डिपार्टमेंट आसा केन्ना जागे जातले तुमकां मात्तूय सहानुभुती ना लोकां बद्दल सेन्सिटिविटी म्हणटा ती मात ना अरे तुमी अशें सांडून वता हांगा लोक पडटा लोकांक परमनंट हँडिकॅप जावंक शकता जे आमी म्हणटा अशें कायमचो अपंगत्व येवंक शकता आनी हे कितें चलयलां लोकांच्या आयुश्याचे तुमी खेळ चलयला खेळ हांव मागीर जे कोण कन्सर्न ऑफिसर आसा तांणी ते कॉन्ट्रॅक्टराक सांगचे ताबडतोब ते सिग्नल कितें ते घाल आनी हांगा सिग्नलाची अत्यंत गरज आसा स्पेशली पेडेस्ट्रियन जे रोड क्रॉस करता भुरगे कॉलेजीचे स्टुडंट तांकां सगळ्या ह्या सिग्नलाची अत्यंत अशी गरज आसा करता होते